सगळ्यांत पयलीं येवकार दिता आमचे पत्रकार भवन आनी आमचे ग्रुपांतले सगळे मेंबर येयले तांकांय. आतां जशें सांगपाचें म्हटल्यार वास्कोन गेल्या वर्सा सगळ्यांत व्हडलो इव्हेंट म्हटल्यार जाता हो, जो आमचो गोवन कल्चर फुडें व्हरपाक. तो म्हणटा तो चक्रव्यूह. गेल्या वर्सा तर आमी 95% टोटली सक्सीड जाले सुद्दां. 5% वयर सकयल जाताच ते आमी टोटली म्हणपाक शकना की 100% आमी सक्सीड जाले म्हणून. पूण ह्या फावटी आमी ते टोटली 95चे 100% सक्सीड जातले हे आमी चिंतूनच ह्या फावटी परत चक्रव्यूह फुडें 2025 हो तुमचे मुखार परत हाडटा. तारीख जावन 8 आनी 9 तारखेक तो जातलो थंय SAG ग्रावंडा कडेन तानी हॉटेलीच्या ऑपोजीट. आनी गेल्या हेका आमी फक्त लिमीट दवरलेलें की आमचे एका 10 ग्रुप आमी पार्टिसिपेशन घेतले म्हणून. ते आमी ह्या फावटी पार्टिसिपेशन वाडोवन 15 ग्रुपांचेर हाडला आनी ह्या फावटी आमी 2 दीस केले. गेल्या हेका आमी एकूच दीस केल्लो आनी ह्या फावटी प्रतिसादूय आमकां तसो भरपूर मेळ्ळा. सद्या पर्यंत आमचे कडेन आतां ग्रुपूय रजिस्टर जायत आसा आनी आतां हेजे आमी बेगींतले बेगीन म्हणटा ती कित्याक भुरग्यांक प्रॅक्टिसेकूय टायम जायो सगळें हें जाय ते खातीर आतां आमी शेनवाराकूच वर्कशॉप दवरला. तेजो आजून आमी प्लेस अजून टोटली ठरोवंक ना. ते आमी आतां फायनलायज करपाचें आहा. ते वर्कशॉप की बाबा भुरग्यांक ते बाबा हे इव्हेंट कितें आसा कितें ना तितलें तांकां कळपाक जाय. आतां एक इव्हेंट म्हणल्यार मेन सांगपाची गजाल चक्रव्यूह इव्हेंट येदो व्हडलो एक दिसाचो गेल्या हेका जालो कसो कसो पूण आतां 2 दिसाचो इव्हेंट करता कितें करता. गेल्या हेका आमकां टोटली आमच्या आमदारान टोटली हेल्प करून आमकां येदो व्हडलो इव्हेंट सक्सेसाचेर व्हरून दिलो. आनी आयज अशें जालां की अशें इव्हेंट आहा की आमी स्वता एज अ पार्टिसिपेंट आयज आमी ऑर्गनायझर जाले साई कृपा मंडळ. पूण अशें आसा की बाकीचे जे आयज आमी जेन्ना इव्हेंटाक वयता थंयच्या लोकांनी आमकां स्वता सांगलें की तुमी बाबा जो इव्हेंट हे फावट गेल्या हेका केलो तेतून जाले थोडे क्वीज कॉम्पिटिशनां आनी कितें खूब तरी हे जाले इव्हेंट. पूण टोटली वेगळे तरेन येयले क्वीज कॉम्पिटिशन की तुमी असो वेगळो लेवल खंयच्यान चिंतलो. खूब जाणां कडल्यान क्वेश्चन येयले. अशें आशिल्लें की आमचे थोडे क्वीज घेतलेलो आमच्याच ग्रुपांतलो भुरगो शिवदीप नायक म्हणून जो क्विजा खातीर ताका ऑर्गनायज करपाक व्हरपाक पूण खंय कारणां खातीर तांकां फाटीं फुडें रावचें पडटा कित्याक आमी पार्टिसिपेशन करता. सो तो ऑर्गनायज करून मागीर ते पॉलिटिक्सा कडेन वतले म्हणून. पूण तांकां सगळ्यांक म्हणल्यार टोटली वेगळो सगळें प्लॅटफॉर्म जाल्ल्या भशेन. आतां हे फावटी जर चक्रव्यूह करता आमी 2 दीस वता कित्याक 2 दिसांचे म्हणल्यार एक दिसान टोटली पावना टायम कित्याक भुरगे खूब पयस जाता आनी काणकोणचे जावं ते म्हापशेच्यान खंयच्यान येता आनी हेतून टोटली आतां हातभार लायला आमकां टोटली म्हणजे सपोर्ट आहात कमला एक डायरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी आनी बाकीचो टोटली हेल्प तर तितून सगळ्यांक आमकां आमदार हेल्प करतलोच तेजी तर कांयच येना. आनी कार्याध्यक्ष म्हणून आमी तेकाच परत हे फावटी तेकाच निवडून काडला. आनी आतां फुडली कितें कार्यावळ आहा ती आमचो आमदार तुमचे फुडें सांगतलो. वास्कोचो एक खूब वर्सां ह्या क्षेत्रांत काम करपी असो ग्रूप आनी गोवन कल्चर आमचे गोवन आर्ट फॉर्म्स आमचो गोंयचो नाच आमचे गोंयचें संगीत हे सगळें फुडें व्हरपा खातीर प्रिजर्व करपा खातीर आमच्या फुडले पिळगे खातीर हो एक बरो ग्रूप फुडें सरिल्लो लास्ट वर्सा. आनी चक्रव्यूह आमी तेन्ना सुरवात केली आनी त्या हाका पसून खूब बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. पयले फावटी तांणी जेन्ना ऑर्गनायज केलें तेन्ना बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी ताच्या मागीर आमी ठरयलें की हो व्हडल्या पातळीचेर व्हरपाची गरज आसा आनी त्या खातीर चक्रव्यूह 2025 हातूंत थोडी मॉडिफिकेशन्स करून थोडे प्रोग्रामा भितर हें करून आमी तो मोठे स्वरूप दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी ताच्या खातीर आतां 13 ग्रुप जाले दिसता म्हाका आनी 2 ग्रुप्स येवन ते 15 ग्रुप्स. लास्ट वर्सा दिसा म्हाका 7 ग्रुप्स जाल्ले. सो लोकांचे पसून पार्टिसिपेशन वाडत आसा आनी हातूंत भितर मुरगांवचे जे पसून कलाकार आसात तांकां केन्ना केन्ना वाव मेळनाशिल्लो नाजाल्यार ती वचनाशिल्ली म्हणजे वास्कोचेय भुरगे आज तांकां थंय खंय तरी चक्रव्यूहाच्या निमित्यान तांकांय खंय तरी एक संद मेळटा आपली कला दाखोवपाक आपले बाकीच्यो गोश्टी दाखोवपा खातीर. त्या खातीर ह्या वर्सा चक्रव्यूह आमी आनी बरो करपाचो ठरयला आनी ताच्या खातीर जे कलाकार म्हणजे पयसल्यान येता थोडे काणकोणसून येता सांग्यावयल्यान येता मडगांव फोंड्या सगळे कडल्यान येतात आनी एक दिसाचो जेन्ना आमी कार्यक्रम केल्लो तेन्ना तांकां जेवणा खातीर त्रास जावनाशिल्लो पूण जेवण तांकां खंय तरी थंयच मेळ्ळें जाल्यार बरें जावपाचें अशें आमकां दिसतालें. आनी त्या खातीर ह्या वर्सा म्हणजे दोनूय आमी एक तर तो प्रोग्राम 2 दिसाचो केला एका दिसान बेगीन बेगीन जावचो न्ही म्हणून आनी ताचे बरोबर सगळ्या ग्रुपांक आमी जेवणूय दिवपाचें आमी केलां असो हो एक विचार आसा. तशेंच जे आउटस्टेशन ग्रुप्स येतात लास्ट दिसा जेन्ना प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जाता तेन्ना पयलीं 3 प्रायजां ग्रुप्सांक मेळटकूच बाकीचे ग्रुप्स निराश जाता तांकां डिसअपॉयंटमेंट जाता. सो तशें कोणाकूच जावचें न्ही कित्याक हे सगळे कलाकार आनी हे कलाकार जेन्ना थोड्या पॉयंट्सा खातीर खंय तरी फाटीं पडटा तांकांय खंय तरी डिमोरलायज जाता आनी ते जावचें न्ही म्हणून आमी अशें ठरयलां की प्रत्येक ग्रुपाक एक 5-5 हजार रुपयाचे मिनिमम टोकन अशें हॉनोरेरियम कशें तांकां दिवचें जेणे करून एटलिस्ट तांचे ट्रॅव्हल एक्सपेन्सीस कवर अप जाता अशें करून ह्या SAG ग्रावंड्सार हो मोठो कार्यक्रम आमी ह्या वर्सा 8 आनी 9 तारखेर हो दवरला.
तेन्ना सगळ्यांनी हे ग्रुप्स तर येतलेच, पूण हांव सगळ्यां कडेन गोंयकारां कडेन आव्हान करता, ह्या साई कृपा मंडळ एक यूथ ग्रुप हे फुडें सरल्या, तांकां प्रोत्साहन दिवपाचें आमचें सगळ्यांचें कर्तव्य आसा आनी ते बऱ्यो गोश्टी करतात. म्हणजे गोवन कल्चर प्रिजर्व करून दवरपा खातीर अशी कॉम्पिटिशन्स ऑर्गनायज करप आनी गोवन कल्चर प्रिजर्व करप हे आज आमचे तरणाटे भुरगे घेता, ही खूब खुशेची गोश्ट आसा आनी ताच्या खातीर सगळ्या लोकांनी तांकां भरभरून सपोर्ट करचो. आमी सपोर्ट म्हणटा आसतना मॉरली तुमी सपोर्ट करचो, थंय येवन प्रोग्राम्स पळोवचे, सुंदर अशे प्रोग्राम्स आसतात, सुंदर अशे एटमॉस्फियर आसता, एक वेगळोच वातावरण. हे असं वातावरण आमी पयले व्हडल्या प्रोग्रामांनी पळयताले, जावं काणकोणा वचून नाल्यार दायज जावं बाकीची खंयचीय जावं आमी थंय पळयताले. आज तें वास्कोनूय घडपाक लागलां. त्या खातीर हांव ह्या सगळ्या ग्रुपाचें आनी तांच्या वांगड्यांचें अभिनंदन करता की पयले फावटी खंय तरी ते फुडें सरले एक बरे गोश्ट करपा खातीर आनी तातूंत ते सक्सेसूय जाले आनी सक्सेस करपा खातीर आमी सगळे फुडें सरल्या. आनी हातूंत सरकाराचोय पूर्ण तेंको आसा. डिपार्टमेंट ऑफ आर्ट एंड कल्चर आनी इन्फॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी हाका पुराय मदत करता आनी आमचे मुखेलमंत्री जावं आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर जावं नाल्यार आमचे रमेश तवडकर सर जावं हे सगळे मेळून एक बरें वातावरण वास्को भितर आनी मुरगांव तालुका भितर आनी इन ऑल गोंय भितर आमी करपाचो जो प्रयत्न आसा ताच्या खातीर तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करचो. गुजरात त्या 8 आनी 9 तारखेर दोनूय दिसा तुमी येवचें आनी हे आमचे युवा कलाकार जे आपली परफॉर्मन्सीस स्टेजीर दाखयता तांकां तुमी प्रोत्साहन दिवचें अशें हांव म्हणटा. तुम्ही म्हटले सर ग्रामीण भागांत सुद्दां खुबशे इव्हेंट्स जाता म्हणा, युवा महोत्सव म्हणा वा हेर इव्हेंट, वास्को सारकेल्या शारांत जेन्ना इव्हेंट जाता ताची खोस तुमी मुखार व्हरतना कशें पळयतात? खूब बरें दिसता. एक बरें दिसता म्हणटा की आमी सदांच म्हणटा की आमचो कल्चर आमी प्रिजर्व करपा जाय म्हणून, आनी जेन्ना तरणाटे हे प्रिजर्व करपाक फुडें सरता तेन्ना खरीच उमेद दिसता. आज तुमी पळयलें की आज वेगळे वेगळे पाश्चात्य संगीत आज आमकां चड जाय पडटा, आमकां फॉरेन गोश्टी आमकां चड मानवता अशें एक एकदां दिसून येतालें. पूण जेन्ना अशे युवा महोत्सव जातात, चक्रव्यूह सारके बरें हें जाता तेन्ना लोकांचें पार्टिसिपेशन पळोवन आनी लोकांक ह्या तरणाट्यांचो भितर उत्साह पळोवन अशें दिसता की आमचे गोंयचे भुरगे पसून एक रायट ट्रॅकार आसात आनी जे आमी पाश्चात्य करताले ते खंय तरी फाटीं पडत वता आनी ताच्या खातीर तांकां सपोर्ट करपाची गरज आसा. ह्या इव्हेंटाक कितें नवीन इव्हेंट आसतले वा फाटले जे वर्सा तुमी इव्हेंट दवरलेले तेच आसतले, कितें कशें? खुबशे इव्हेंट आमी फोकस तेचे संदर्भान तेचे रिलेटेड आमी इव्हेंट्स दवरपाचे. एक 2-3 इव्हेंट्स वगळ्ळे जाल्यार थोडे न्यू इव्हेंट्सूय आमी इंट्रोड्यूस केला. तशेंच आमी विशेष जोर दिला गेम्साचेर. जशे आमचे भारताचे प्रधानमंत्री सांगतात खेलो इंडिया ते प्रमोट करता, खेळाक स्पोर्ट्स प्रमोट करतात. ताका लागून लास्ट इयर आमी 2 गेम्स दवरलेले. ह्या फावटी आमी ते 5 गेम्स करून ते बी मैदानार खेळपी गेम्स, खेळपाचे गेम्स इंट्रोड्यूस केला. तशेंच दिंडी म्हणजे आमी पळयता खंय तरी मराठी दिंडी आमची खूब फामाद आसा. आमच्या वास्कोचेच एक प्रख्यात अशे बाबू कडेकर सर, तांची दिंडी म्हणल्यार गोंयभर सामकी फेमस. पूण आमची कोंकणी दिंडी खंय तरी कोंकणीन दिंडी एक फुडें सरपा जाय आनी ती नवीन असो इव्हेंट म्हणजे आयज मेरेन तो कोंकणी दिंडी चड खंयसर जायना. सो तो एक आमी न्यू इंट्रोड्यूस केला जेणे करून नवीन जे लोकांची कला आसा ती वयर येतले, नवीन बरोवप जातले आनी आमकांय खंय तरी कोंकणी दिंडीचेर नाचपाक आमकां एक हे मेळटले. खेळ म्हटलो तुम्ही, खेळ म्हटल्यार पारंपारीक जे खेळ असता काय जे हेर खेळ? हय, पारंपारीक गेम्स पयलींच्या काळान जे खेळटाले गुण्यांनी खेळटाले, जावं ते म्हाका गुली डंडा, सो तसले गेम्स प्लस जे स्पोर्ट्स इव्हेंट्स जाता ते इव्हेंट्स आमी इंट्रोड्यूस केला ह्या फावटी. फाटल्या वर्साचो कार्याध्यक्ष आमदार आशिल्लो, ह्या वर्साचो कार्याध्यक्ष आमदार आशिल्लो. एक युथ जेन्ना आमदार एक ग्रुपा फाटल्यान जाता तुमकां कितें खोस भोगता आनी आमदारा तर्फे तुमी कितें सांगूंक शकता? म्हाका दिसता आमी आतां ऑर्गनायज करता एक यूथ ग्रुप म्हणून आनी युथाचे जो स्पोर्ट्समॅनशीप आनी जे स्पिरीट आसा ते आमचे वास्कोचे जे आमदार आसा ते स्वता एक यूथ आसा. यूथूच आमी जाल्यार तांकां युथाचे स्पिरीट आसा तेंचे तशेंच तेंची उर्बा आसा. कार्याध्यक्ष करपाचे तांकां परत कार्याध्यक्ष करपाचें इतलेंच कारण की गेल्या वर्साचो इव्हेंट तेंच्यांनी आमकां पुरेपूर तेंच्यांनी हेल्प केलो फर्स्ट टू लास्ट मेरेन. आमी फर्स्ट टायम इव्हेंट म्हटल्यार
एक व्हडलो इव्हेंट हो इव्हेंट म्हटल्यार एक तेका खर्च खूब आसा. आमी जेन्ना सरां कडेन गेली तेन्ना तांणी बजेट विचारनासतना कितें विचारनासतना तुमी फुडें सरा, आपूण आसा तुमच्या बरोबर इतल्या उतराचेर आमी तांच्या उतराचेर फुडें सरलेले. आनी परत त्याच दिसा जेन्ना इव्हेंट आसलो त्या दीस परत बाईन सेम सांगलें नेक्स्ट इयर म्हणजे ह्या वर्सा आमी तेच्या पेक्षा व्हडलो इव्हेंट करचो 2 दिसाचो. आनी म्हाका दिसता हे 2 जशें त्यांनी आमकां लास्ट टायम गायड केलें तशें ह्या वर्सा तेंच्या पेक्षा बरो मार्गदर्शक, तेंच्या पेक्षा बरो गायड आनी तेंच्या पेक्षा बरो कार्याध्यक्ष आमकां आनी कोण मेळपाक पॉसिबल नासलें. हांव तुमच्या मार्फत टॉपीक येयलात म्हणटकूच तुमच्या मार्फत हांव सराक थँक्यू म्हणपाक सोदता, कारण खरंच गरज आसली अशा एका नेत्याची जे हे गोवन कल्चर फुडें व्हरपाक जे आमकां हेल्प करता. जावं आमच्या तरणाट्यांक खूब तरणाट्यांक कितें तरी करपाक हेच न्हू हांवें तांकां पयला वेगवेगळ्या स्तराचेर ते सगळ्यांक हेल्प करता. पयले जे इनाम आसतले आमचे ते 50,000 रोख आनी ट्रॉफी, तशेंच रनर्स अप 30,000 प्लस ट्रॉफी आनी सेकंड रनर्स अप 20,000 प्लस ट्रॉफी. तशेंच आमी पळयता की आमकां जे ग्रुप्स येता ते वेगवेगळ्या भागांतल्यान येता, पेडण्याच्यान येता जावं काणकोणच्यान येता. खंय तरी तांकां आमी पार्टिसिपेट जाता सो आमकां खबर आसा बस करून वचप, इतल्या भुरग्यांक घेवन बस करून व्हरप, गाडी करून व्हरप कितलें डिफिकल्ट जाता. सो बाईचीच संकल्पना हांव म्हणपाक सोदता. तांणीच सांगलें की भुरग्यांक कोण येता ग्रुप्स तांकांय त्रास जावचे न्हू अशें म्हणून तांणी आमकां सांगलें की सगळ्यांक जे ट्रॅव्हलिंग अलावन्स आसा ते आमी तांकां दिवचे अशें म्हणून. सो प्रत्येक ग्रुपाक आमी 5,000 ट्रॅव्हलिंग अलावन्स दिता. हे जे ओनली ग्रुप्स आहा काय कितें कॉलेजीस पार्टिसिपेट? हय, शैक्षणिक संस्था प्लस ओपन कल्चरल ग्रुप्स. डेट्स कितें फायनलायज केल्यात? 8 आनी 9 फेब्रुवारी. सेम ज्या जाग्यार लास्ट इयर जाल्ले त्याच जाग्याचेर परत आसतलो. आनी एक सांगपाक सोदता की अपील करपाक सोदता तुमच्या मार्फत जे वास्कोचे लोक आसात तांच्यांनी मुजरत ह्या इव्हेंटाक येवचे, कारण लास्ट इयर आमी पयला 12 जायसर वास्कोचे लोक सुद्धा बसून आसले, तांकां कॉन्सेप्ट आवडलो. आनी हे साई कृपा टीम आनी चक्रव्यूह टीम वी आर ओपन, म्हटल्यार कोण जर आमकां आमच्या टिमाक जॉईन जावपाक सोदता भुरगे खंय तरी आमी तांकांय प्लॅटफॉर्म दिवपाक ट्राय करतलीच. आमी हे इव्हेंट घडोवपाचो कारण इतलेंच की आमी खंय तरी भुरग्यांक आमच्या खंय तरी एक प्लॅटफॉर्म दिवचे अशें म्हणून. सो तुमच्या मार्फत अपील करपाक शकता चक्रव्यूह रायट संदी आसा जे कोण आमकां न्यू जॉईन जावपाक सोदता एज ऑर्गनायझर्स दे कॅन जॉईन अस एंड वी कॅन वर्क टुगेदर.